आता आम्ही न्ही मारादोंगर म्हणटा पळय नेवरा पंचायतीन थंय येयल्ली आसा आनी पळयल्या तुमी हांगासर ल्हान ल्हान झाडां हेजी म्हणजे काजूची झाडां लायिल्लीं आसा जायतीं हांगा झाडां लायिल्लीं ती सगळीं झाडां सगळीं करपोन हांगासर सकयल माड बीड सगळें आसा चिकू बिकू सगळें हे सगळीं झाडां आसा ती सुद्दां तळमट सगळें नुकसान अशें केलां आमी म्हाका नांव सांग तुजें म्हाजें नांव शशिकला नायक बरें म्हाका सांग तुका कितलें नुकसान जालें आसतलें 10-15 लाखां नुकसान जालें तू 1968 तू सांगता तुझें लग्न जालें तेन्नाच्यान तू हे सगळें सांबाळटा तेच्या पयलीं तुजो घोव सांबाळटा तो मरोन हांव सांबाळटा आनी भुरगीं म्हाजी दिसभर कामाक वयतालीं भुरग्यांक जेवण हाडून दितालीं हांगा हय जेवण हाडून दितालीं हांगा हें करतालीं जेवण बरें कितें तुवें मेहनत केली आनी तें सगळें माड पासून कितें हालें पळय कितें आसा न्ही तिणी खरें म्हणलें जाल्यार ज्या रितीनी ती 3 किलोमिटरचेरसून हांगा उदक ल्हानाचे व्हड त्या झाडांक केला ल्हान भुरग्यां भशेन आनी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें आसतना ही झाडां सगळीं जळोवन खाक जाले तिका सामकें दुख्ख जाल्लें आसा खरें अशें जावचें न्ही कोणाचें वायट दिसता आमकां आमी सगळें सकयल बिकल सगळें पळोवन येयलें आनी पळयलें खरेंच अशें दिसता अरे देवा इतली सगळीं घरा कडेन कुशीक आसलेली सगळें कोणें उजो लायलो काय कशें लागलें आमी कांय सांगूंक जायना ऑलरेडी आगशी पुलीस स्टेशनार ऑलरेडी कंप्लेन जाल्ली आसा आनी कंप्लेन करून PSI येवन आतां तेणें चॅकींग करून तो गेला पंचनामे बी केला तिका दुख्ख दिसता कित्याक तिणी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें आनी ती झाडां खाक जालीं आवाळ्याची झाडां सगळें लायिल्लें कितें कितें बेलाची झाडां थंय कितलीं आसलीं बेलाची थंय 4-5 आसलीं ती सुद्दां तळमट कांयच येवंक ना कितें करपाचें पळयलें न्ही तुमी की तिका खंय तरी ल्हान भुरग्यांचो भशेन आपल्या भुरग्यांचो सांबाळ केलो तशें ह्या झाडांचोय तिणी सांबाळ केलो आनी तेज्या पयलीं दोनदा तिनदा उजो लागलेलो खंय पण इतलें जावंक नासलें ती ताबडतोब धांवून येवन पालयल्लो खंय आनी हो रातचो कोणी तरी येवन लायलो अशें तिचो दुबाव आसा म्हणून तिणी कंप्लेनूय केला आनी आतां लायिल्ल्या वेळार सगळें अक्षरशः हांकां नुकसान करून लायलां आमच्या मागणें आसा सरकारा कडेन की अशें जेन्ना कोणाचें कितें जाता तेन्ना नुकसान भरपाई दिवची कित्याक हेंच्यांनी खरेंच हांवें पळयलां आतां 3 किलोमिटर सकयल वचून नेवऱ्या पंचायती कडसून हांगा येवप म्हणजे 3 किलोमिटर आसा ह्या 3 किलोमिटराचेर उदक हाडून ते झाडांक घालप तेजी कुयदाद घेवप राखण करप भुरगीं खंय हांगासर तेजी शिकतालीं येवन बसतालीं खंय सांजेच्या वेळार हांगा खंय सगळें बरें करप आनी इतलें सगळें करून हें सगळें कोणी तरी जळोवन उडोवप खूब वायट दिसता आमचें मागणें आसा सरकारा कडेन परत आनी परत ह्या नुकसान भरपाई तुमी दिवचें आनी जर कोणें अशें कितें केलां जाल्यार तेजे कडेन मागचें आसलें की बाये आमकां हें जाय अशें हे असो उजो लावन कोणाचें नुकसान करप न्ही कित्याक तिणी पळोवंक ना आनी कोणें पळोवंक ना पूण तो वयर बसला पळय त्या देवान पळयला आनी ती आज दुख्खान रडटा कित्याक पोटच्या भुरग्याक जशें दूध पिवन व्हड करता पळय न्हू तशें हे स्वताचे रक्ताचें उदक करून तिणी हांगा ह्या झाडांक वयर काडलेलें आसा म्हणूनच काय नासलें बाय खरें म्हणशाली झाडां कांयच नासलीं बेश्टी आसलीं सगळें उत्पन्न आमी हांवें केलां घोव मरोन हें सगळें उत्पन्न हांवें केलां खरें म्हणून जाल्यार फट म्हणून हांवें घोव आसतना हीच आसली ही ते फळां सगळीं म्हाजीं घोव मरोन इतलें उत्पन्न हें केलां हांवें आनी खंयच्यान खंय हाडूंक जाय पळय ती चीज थंय ती व्हडली चीज मारली सगळो लायिल्लो हय बरो बाबरो कोणो व्हडली हे पळय तळमट केला ते दाखोवंक ना तेणी हे पळय कांयच ना बी सुद्दां तेचें ना ओके